याचो पयलो भाग शिरा. याची व्हडली एक सिरीज आसतली 10 भागांची. हांवें कित्याक हें चालू केलां सिरीज म्हटल्यार 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 भाग आसतले ताका. आनी ह्या 10 भागांसून तुमकां कळोन येतले जेजूच्या उतरा प्रमाणे कितें मनशाच्या जिवितांत आयज जें घडटा, कित्याक मनीस जेन्ना पासून जल्माक येता तेन्ना पासून त्याच्या जिवितांत त्रास आनी दुयेंसां चालू जाता, आनी खंय त्या त्रास आनी दुयेंसांसून मनशाक भायर येवन जेजून एक रस्तो केला, एक वाट केल्या, ती आयज सान आमी सुरू करता. तर ह्या 2.5 वर्सां जितलो हांव गोंयांत रावला आयज, तितून कितलीं मनशां फोन करतात म्हाका, ब्रदर म्हाजें हें प्रॉब्लम आहा. तैली 2 टायपाची मनशां जी आयज हांव तुमकां एक खबर सांगता. पयली एक मनीस म्हाजे लागीं येयलो आनी तो म्हाका म्हणूंक लागलो, ब्रदर हांव केन्नाय प्रे मिटिंगेक येवंक घरांतसून भायर सरता, म्हाका कळयलें ना जाल्यार कळयल्यो आड येतात. आनी दुसरी एक भयण मेवली, ती म्हाका म्हणूंक लागली की हांव आयज जेजूच्या मागण्या 18 वर्सां पासून करता मागणें, म्हाजें कांयच बरें जायना. तर आयच्या जेजूच्या उतरां प्रमाणे उद्देशी आमी पळोवया कित्याक ही 2 मनशांच्या जिवितांत जें तेंच्यांनी सांगलां आमकां सांगता तें कित्याक हें जालां. आमी जर पळोवंक वयशी जाल्यार बायबल देवाचो कायदो, आनी त्या कायद्या प्रमाणे मनशाची जातीन ही फकत सजमूंक जाय की देवाचें उतर फकत पवित्र पुस्तकांत बरयला. ह्या पवित्र पुस्तक देवाचो कायदो फकत पवित्र पुस्तकांत बरयला, आनी देवाचो कायदो आनी खंयच्याच पुस्तकांत ना बरयला. ज्या देवान हो संवसार रचला ताणें संवसार कहो चलोवपाचो त्याचो सगळो कायदो, तेची वाट ह्या पवित्र पुस्तक बायबलांत बरयला. आनी जी मनशां ह्या 2 संवसारांत रावतात तांकां जर हो कायदो सजमलो तर तेंचे जिवीत जेजूच्या प्रमाणे जे जेजून तेंच्या साठी रचला त्या प्रमाणे तांकां चलोवप कठीण न जावपाचें. आनी त्या पासून आयच्या ह्या शिकवणेक आमी पळोवया कित्याक संवसारांत ही दुयेंसां, कित्याक संवसारांत हो त्रास आसा. पयलें आमी जेजूच्या उतरा प्रमाणे पळोवया स्तोत्रमाचो 51 ओळ 20 आनी 5वी ओळ. तितून कितें बरयलां तें हांव तुमकां पासून वाचतां. तितून बरयलां, हांव पोले पातकान जल्मलां, आवयच्या कुशव्यांतान हांव पातकी. म्हटल्यार हेचें मिनींग कितें जाता म्हटल्यार बायबलांत कितें बरयलां की जेन्ना पासून आवयच्या कुशव्यांसान हांवें जल्म घेतला तेन्ना पासून हांव पातकी. जेन्ना पासून जल्म घेवन मनीस संवसारांत तेच्या मायेच्या कुशव्यांत आसता तेन्ना पासून तो पातकी. पातकी. आनी त्या पातकान मनशाक संवसारान हाडटा तें पातक. त्या पातकाद्वारे मनीस ह्या संवसारान येता आनी त्या पातकान
तो जिवीत आपले सुरू करता आनी त्या जिवितान ताका त्रास आनी दुयेंसां येतात. 1 वर्स, 2 वर्सां, 3 वर्सां, 4 वर्सां. आनी जेन्ना तेन्ना तो जेजूक मेवता, जेजू क्रिस्ताक मेवता, तेन्ना सावन ती दुयेंसां आनी त्रास बंद जावच्याक सुरू जाता. जेन्ना ताचो सारवार जाता तेन्ना पासून तेची ती दुयेंसां आनी त्रास काबार जाता या उणो जायत वयता. हें हांवें तुमकां सांगलें पातोक कहें येयला. मनीस पातकान सांगून जेन्ना पासून जल्माला तेन्ना पासून तेच्या जिवितान पातक आहा. पूण पवित्र पुस्तकान आमकां ह्या शिरापानसान भायर सरपाक कायदे देवान दिल्यात. पवित्र पुस्तकान ह्या पातकांसून ह्या शिरापानसून भायर सरपाक देवान जेजू देशी आमकां त्या शिरापानसून भायर सरपाक बायबलान कायदे दिल्यात. आनी त्या पासून सगळ्या मनशान बायबल म्हटल्यार पवित्र पुस्तक सद्दां घडये वाचूंक जाय. एकूय दीस तूं बायबल वाचिनाय जाल्यार तेचो तुका त्रास त्या टायमाक दिसोचो ना, पूण थोड्या दिसांनी मागीर दिसता. कित्याक मनशां केन्ना केन्ना 1 दीस बंद करता, 2 दीस बंद करता, 3 दीस करता आनी मागीर ती संवय जाता आनी ताका लागून तेंच्या जिवितांतून जेजूचे उतार भायर रस्तो धरता. इग्रोज आमी ल्हान आसतना आमची माय पाय आमकां इगर्जेन व्हरताली. तेंच्यांनी येले म्हणून आमी गेल्यो. पूण आमकां नको की इगर्ज म्हटल्यार कितें. तेंच्यांनी शिकयलें आमी गेल्यो. तेंच्यांनी म्हटलें अमेरिका आमी अमेरिकेक. तेंच्यांनी तें सांगलें तें केलें. पूण आमी पळयता तेतून सावन आयज जेजू आमकां मातशे व्हडल्या लेवलार घेवन वचोंक सोदता. इगोर्ज म्हटल्यार कितें तें आयज हांव तुमकां पवित्र पुस्तकांसून दाखयता. ओबडाया 1 अभेस्वड आनी 17वे बोलीन कितें बरयलां तें ओबडाया हो देवाचो एक व्हडलो म्हणयारी प्रॉफेट. तो कितें एक्सप्लेन करता की इगोर्ज म्हटल्यार कितें. कितें म्हणटा हो प्रॉफेट देवाची उपस्थिती आनी देवाची उगड म्हटल्यार कितें. बरयलां जेजूच्या उतारान ओबडाया 1 अभेस्वड ओबडाया 17वी बोल तेतून बरयलां. पूण पळोवंक गेल्यार ते सियोन दोंगरार रावतली आनी तो जातलो एक पवित्र स्थान. जेकोबाचे घोराणे होकान आपले दायज ते नव्यान आपले हातान घेतले. आतां जेजूच्या उतारान सांगलां हितून बरयलां की जेन्ना हो प्रॉफेट ओबडाया देवाचो म्हणयारी तो बरयता हांगा की इगोर्ज म्हटल्यार कितें. आमी पयलीं इगोचेर वयताले देवाक मेळोवंक, रजार करूंक, हिलिंगां, बरेपण घेवंक. पूण ओबडाया ह्या पवित्र पुस्तकान बरयता की इगोर्जेन कितें जावंक जाय म्हूण. कितें जावंक जाय इगोर्जेन कितें जावंक जाय. जंय जंय किचनांत जेवण रांदता थंय इगोर्जेन कितें जावंक जाय. किचन कित्याक आहा जेवण रांदपाक. बेडरूम कित्याक आहा न्हिदपाक. बाथरूम कित्याक आहा न्हांवपाक. थंय इगोर्ज कित्याक आहा तें प्रॉफेट ओबडाया ह्या जेजूच्या उतारान देवाच्या उतारान कितें बरयता तेतूंतले 5 तुमकां
हांव देवाचें उतर कितें सांगता 5 पॉयंट तितूंतल्यान हांव तुका 5 कायदे कितें जाता इगोर्जेन आनी कितें जावंक जाय इगोर्जेन तें आमी ह्या ओबड्याच्या पयल्या अडेसवरान 17व्या वरेन पळोवया. पयलें तो म्हणटा हांगा 17व्या वरेन पूण कितें म्हणटा तो पूण पूण संवसाराचे सगळ्या सुवातेर जिकडे लोकां वयतात मनशां वयतात देव सोदूंक देवाक सोदूंक बरेपण येवंक रजर करूंक हिलींग येवपाक जिकडे जिकडे लोकां वयतात आनी तांकां तिंगा कांय मेळना हें पूण ह्या वोलीन त्यो सगळ्यो सुवाती सेपरेट करता अलग करता. कित्याक तो म्हणटा पूण पळोवंक गेल्यार ती सियोन दोंगरार रावतली. म्हटल्यार कितें सगळ्या संवसारांत मनशां खंय भोंवात तांकां जर कॅन्सर आहा तांकां जर गरिबी आहा तांकां जर प्रॉब्लम आहा ह्या सुवातेर वयतली रजर करूंक त्या सुवातेर रजर करूंक. जर जिंगडे ज्या सुवातेर देव ना जेजू ना पवित्र आत्मो ना अयल्या सुवातेर मनशां वयतात त्यो सुवाती ओबडाया हो जेजूचो देवाचो म्हणयारी तांकां अलग करता आनी म्हणटा मनशां सगळ्या सुवातेर वचत आसतली पूण सियोन दोंगरार तांकां तें सगळें मेळटलें जें दुसऱ्या सुवातेर ना मेळना. सगळ्या संवसारांत तूं वच खंय देव तुका मेळना पूण सियोन दोंगरार तुका देव मेळटलो. म्हटल्यार कितें सियोन दोंगर म्हटल्यार सियोन दोंगर ती सुवात जिकडे देवाचें आनी मनशांचें भेट जाता. जेजू उदेशी मनशाची भेट मनशाक देव मेळटा म्हूण मेळटा म्हणून मेळटा. जेजू सोडवंडार साल्वादार जेजू जेन्ना तुमच्या जिवितांत येता तेन्ना तुमकां देवा लागीं वचपाचो रस्तो मेळटा. पूण सगळ्या सुवातेर तें ना जायना तें सांगता तो. सगळ्या सुवातेर तुमी वयतले तुमकां मनशां फसयतलीं तुमकां ही शिकवण दितली तुमकां ती शिकवण दितली सगळें. पूण जेन्ना जेजू तुमच्या जिवितांत येतलो जेजू देशी जेजूच्या उतरा प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं चलतलें तेन्ना तुजी सुटका जावपाची सुरवात जातली. फकत जेजू जीजस क्रायस्ट. आमी केन्ना केन्ना म्हणटा त्या बायलेक 5 भुरगे 4 भुरगे खंय रावतात पूण तो धाकटो आहा न्हू तो मातसो डिफरंटूच आहा पूण तो धाकटो आहा न्हू तो एकदम बरो. ते पूण त्या 4 भुरग्यांक ह्या 5व्या भुरग्यांसून अलग करता. आमेन. तशेंच संवसारांत कितल्यो सुवाती आहात तिकडे मनशां वयतात वचोऱ्या पळोवंक वयतात मिलाग्रीस पळोवंक वयतात पूण जेजू जें करता तें कोणाच्यानूच करूंक जायना. आमेन. तशें आसा तें जेजूचें उतर. आनी जेन्ना तुमकां ही सजमणी येतली जेजूच्या उतराची तेन्ना तुमचें जिवीत सजमतलें की जेजू कोण आनी संवसाराची सगळी तुमी ती करतात रजां करतात कितें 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 करतात तेतून कितें फरक आहा. तो तुमकां फरक फकत जेजूच्या उपस्थितीन दिसतलो. त्या दोगा मनशांक
जेन्ना सांगलें एकान म्हणटा म्हाजें बरें जायना, आख्खे सवकांनी सगल्या संवसाराक हांव भोंवला हिलिंगाक, ओके, म्हाजें कांय बरें जायना. तेणें कितें केलां? तो सगळ्याक भोंवला पूण जेजू लागीं येवन रावोंक ना. तेणें सगळें बंद करपाचें आनी जेजू लागीं येवन तेणें रावपाचें. तें बरयलां ओबड्या पयलो आवेसर 17वी ओळ ए पार्ट. हांवें कितल्या जाणांक समजता हांव कितें म्हणटा? हांवें हांवें म्हणून हांवें समजता जाल्यार हांवें म्हणून हांवें हांवें पयलें म्हणटा तो ओबड्या पूण पूण म्हटल्यार तो देवाची उपस्थिती सगळ्या संवसारांच्या दुसऱ्या देवासान सेपरेट करता, अलग करता. कित्याक तो तुका सांगता पूण हांगा मरे जिकडे जेजू आहा मरे तिकडे तुका बरेंपण येतलें म्हटल्यार येतलें, फूल स्टॉप. पूण बायबलान कितें बरयलां आनी कित्याक बरयलां आनी थंय कित्याक बरयलां तें आमी बसून वाचूंक जाय, आमी बसून सजमोंक जाय, आमी बसून तें आमच्या जिवितांत तेचो वापर करूंक जाय. जेन्ना तेचो वापर करूंक आमी लागता तेन्नाच तेचो फायदो तुका येता. आयकोन घरा वचोन तेचो वापर ना करिना कितें फायदो? जेजूचे उतर आयका, जेजूचे उतर आयक, वापर. कायद्या प्रमाणे राव. कायदो आसा हो पवित्र पुस्तकान बरयला. आमेन. कायदो ह्या पुस्तकान बरयला. तुवें कशें रावपाक जाय, तुवें तुजे फॅमिली कशें दवरपाक जाय, तुका कशें तुज्या जिवितांत बरेंपण येतलें, तुजें कशें तुज्या कशें तुज्या दुयेंसांसान जेजू तुमकां भायर काडटलो, तें सगळें ह्या पवित्र पुस्तकांतल्या कायद्यान. म्हणटा कायदो, कायदो वाट, जेजूची वाट तितून बरयला. उगड्या दुसरें बरयता हितून कितें त्या ओलेन 17 ओलेन पूण पळोवंक गेल्यार सियोन दोंगरार रावतली म्हटल्यार कितें? हांव तुमकां आनी एक एग्जांपल दिता. हांव जर जेन्ना पासून जल्मल्लो तेन्ना पासून जर गोंयांत रावपाचो जाल्यार आयज गोंयाची म्हाका मायभास एकदम बरी येवपाची. हांवें एकदम फ्लुएंटली उलोवपाक जावपाची. पूण हांव जेन्ना जल्मलो आमी बोमाय गेल्यो म्हाजी मायपाय आनी बोमायची इंग्लीश, हिंदी, मराठी आनी थोडीशी कोंकणी उलोवंक म्हाका चान्स मेळ्ळो. थोडीशी कोंकणी म्हटल्यार कितें जालें? कोंकणी भाशेसान हांव अलग जालो म्हणून म्हाका कोंकणी भाशेक आयज उलोवंक त्रास जाता. तशेंच मनीस जेन्ना जल्मता देवाच्या उपस्थितीन जर त्याच दिसा पासून तो रावात, कोण रावतलो बायबला प्रमाणे तर त्या जेजूच्या उतराचो ताका फायदो जातलो. आमेन. जो म्हाका कोंकणी जर ल्हान आसतना पासून हांव गोंयांत आसपाचो जाल्यार फायदो जाता. तोच मनीस जेन्ना पासून जल्मता तेन्ना पासूनच तो जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलत जाल्यार त्या उतराचो ताका फायदो जातलो. ताका सगळें समजतले त्या प्रमाणे तो चलोन ताका जेजूचें बरेंपण येतलें. आमी कितेंय कोत्ता क्रिस्तांव म्हणून आमी पयलें पळोवपाक जाय की तें आमी उतरा प्रमाणे कोत्ता. एक वस्तूर येयली म्हाजे लागीं म्हाका म्हणटा ब्रदर म्हाजें हें प्रॉब्लम हांवें सांगलें बाबा हो बायबलांतलो हो सांग वाच हांव तुका फोनार प्रेयर करता. हांवें ताका फोनार प्रेयर करून केलें. दुसऱ्या दिसा म्हणून लागलें ब्रदर बरी जाली हांव. आमेन. आनी मागीर परतून 1.5 म्हयन्यान परतून म्हाका फोन केलो ताणें त्या बायलेन वस्तूरे म्हाका म्हणटा ब्रदर म्हाका परतून त्रास जावंक लागलो. हांवें म्हटलें तूं बायबल वाचताय, तूं पवित्र पुस्तकांत तोंडाक चडपा म्हणटा पळय हांव तें करता आनी दुसऱ्या सुवातेर वयता तेणे दुसऱ्या सुवातेर वयता. हांवें म्हटलें तें बायबलान बरयलां जे दुसऱ्या सुवातेर वयताय तें करताय तें म्हणटा ना. आतां कशें जातलें? कशें जातलें? जेन्ना अल्कोहॉलीक
मनीस सोरो पियेता डॉक्टरा लागीं वयता म्हणटा डॉक्टर म्हाका एडिक्शन जालां सोऱ्याचें. डॉक्टर ताका अल्कोहोलीक एनॉनिमस सांगता. अल्कोहोलीक एनॉनिमस ताका सांगता सोरो पिवपाचो बंद करपाचें आनी म्हाजें जें वखद दिलां तें पिया तर तूं बरो जाता. पूण तो मनीस वयता वखदूय घेता आनी सोरोय पियेता. बरो जातलो? बरो जायना. आनी मागीर तो 3 म्हयने परतून येता आनी म्हणटा डॉक्टर हांव बरो जायना. को बरो जातलो? तुमी विचारात, तुमीच पळया को बरो जातलो. बायबलूय वाचता, सैतानाची गायडन्स घेता, संवसारांच्या देवा मदें चलता. कशें जातलें तें तुमी तुमकां विचारात. पूण हांव तुमकां पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलां तें दाखयता. मागीर तुमकां कळटलें कित्याक त्या मनशाचो अल्कोहोलीक एनॉनिमसाक वचोन सुद्दां तेचो सोरो सुटना. जंय सांगतालो गोंयांत चला मोबायल गेलो, पूण 2 वर्सां गोंया आहा. हांवें गोंयांत कोंकणी वाचूची ट्राय सुद्दां देखून करूंक ना. आनी हांव सजमलो की हांव कोंकणी शिकतलो. जर हांव खंय सजमता जाल्यार हांव व्हडली मिस्टेक करता. गोंया येयलो, कोंकणी वाचली, कोंकणी शिकली, तरूच म्हाका कोंकणी येतली. तशेंच त्याच प्रमाणे जेन्ना तुमी इगोर्जेन वयता, इगोर्जेन पास्टर सांगता तें करता, बायबल वाचता, बायबला प्रमाणे चलता, तरूच तुमकां जेजूच्या उतराचो फायदो जाता. आमेन. म्हाजें फकत गोंया येवन म्हणटलें हांव गोंया गेलो तिकडे सगळे कोंकणी उलयतात म्हाका ऑटोमॅटीक कोंकणी येतली. तें जावचें ना. म्हाका शिकोवचें लागपाचें आनी त्या प्रमाणे म्हाका उलोवंक लागतलें. शिकून उलोवन मागीर म्हाका कोंकणी येतली आनी मागीर ती हांव उलयतलो. तशेंच तुमकां जेजू कोण कितले जाण म्हणटात हांव प्रेयर मिटिंगाक वयता, पूण कितें सांगता तें शिकना, आयकना, घरा वचोन तेंच करतात जें इतले वर्सां तेंच्या पुर्वजांनी केलां. आनी मागीर कशें तूं शिकतलें जेजूचें उतर आनी जेजूच्या उतराचो तुका कहो फायदो जातलो. त्या विचारा तुमी आनी मागीर तुमकां तेचें कळटलें. तर तो बरयता की ह्या दोंगरार, पवित्र दोंगरार पयले तशी दोंगरार रावतली, त्या दोंगरार रावो बरें. आमेन. आमेन. दुसरें तो कितें बरयता, सियोन दोंगरार रावतली म्हटल्यार देव थिंगा येतलो आनी मनशाक मेवतलो. इगोर्जेन देव येता. जेन्ना आमी जेजूची वाखाणटा, स्तुती करता, जेजू प्रेज वर्शीप करता, तेन्ना जेजू पवित्र आत्मा देवाची उपस्थिती तिकडे येता आनी तो आमकां मेवता, आमकां त्या सुवातेर मेवता आनी तो आमकां दोत्ता तेच्या उपस्थितीत. पूण तुमी रावपाक जाय. तुमी रावपाक जाय. सियोन दोंगरार इगोर्जेन कितें जावंक जाय तें उगडाय. आख्खी इगोर्ज तेचें एक्सप्लेनेशन तो एका वळेन करता. पयला विसवय 17वी वळ. आख्खी देवाची इगोर्ज म्हटल्यार कितें ह्या एका वळेन तुमकां सजवण येतली. कळ्ळें जातलें. जेन्ना अल्कोहोलीक मनीस सोरो पियेता डॉक्टरा लागीं वयता, म्हणटा डॉक्टर म्हाका एडिक्शन जालां सोऱ्याचें. डॉक्टर ताका अल्कोहोलीक एनॉनिमस सांगता. अल्कोहोलीक एनॉनिमस ताका सांगता सोरो पिवपाचो बंद करपाचें आनी म्हाजें जें वखद दिलां तें पिया तर तूं बरो जाता. पूण तो मनीस वयता वखदूय घेता आनी सोरोय पियेता. बरो जातलो? बरो जायना. आनी मागीर तो 3 म्हयने परतून येता आनी म्हणटा डॉक्टर हांव बरो जायना. को बरो जातलो? तुमी विचारात, तुमीच पळया को बरो जातलो. बायबलूय वाचता, सैतानाची गायडन्स घेता, संवसारांच्या देवा मदें चलता. कशें जातलें तें तुमी तुमकां विचारात. पूण हांव तुमकां पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलां तें दाखयता. मागीर तुमकां कळटलें कित्याक त्या मनशाचो अल्कोहोलीक एनॉनिमसाक वचोन सुद्दां तेचो सोरो सुटना.
जंय सांगतालो गोंयांत चला भोंवपाक गेलो पूण 2 वर्सां भोंवपाक गोंयांत हांवें गोंयांत कोंकणी वाचूची ट्राय सुद्दां देखून करूंक ना आनी हांव सजमलो की हांव कोंकणी शिकतलो जर हांव गोंयांत सजमता जाल्यार हांव व्हडली मिस्टेक करता गोंयांत येयलो कोंकणी वाचली कोंकणी शिकली तरूच म्हाका कोंकणी येतली तशेंच त्याच प्रमाणे जेन्ना तुमी इगोर्जेन वयता इगोर्जेन पास्टर सांगता तें करता बायबल वाचता बायबला प्रमाणे चलता तरूच तुमकां जेजूच्या उतराचो फायदो जाता आमेन माझे फकत गोंयांत येवन म्हणटकीर हांव गोंयांत गेलो तिकडे सगळे कोंकणी उलयतात म्हाका ऑटोमॅटीक कोंकणी येतली तें जावचें ना म्हाका शिकोवचें लागतलें आनी त्या प्रमाणे म्हाका उलोवंक लागतलें शिकून उलोवन मागीर म्हाका कोंकणी येतली आनी मागीर ती हांव उलयतलो तशेंच तुमकां जेजू कोंकणीतले जर म्हणटात हांव प्रेयर मिटिंगाक वयता पूण कितें सांगता तें शिकना आयकना घरा वचून तेंच करतात जें इतले वर्सां तेंच्या पुर्वजांनी केलां आनी मागीर खंय तूं शिकतलें जेजूचें उतर आनी जेजूच्या उतराचो तुका कळो फायदो जातलो त्या विचारा तुमी आनी मागीर तुमकां तेचें कळटलें तर तो बरयता की ह्या दोंगरार पवित्र दोंगरार पयले तशी दोंगरार रावतली त्या दोंगरार रावो बरें आमेन दुसरें तो कितें बरयता सियोन दोंगरार रावतली म्हटल्यार देव थिंगा येतलो आनी मनशाक मेवतलो इगोर्जेन देव येता जेन्ना आमी जेजूची वाखाणटा स्तुती करता जेजू प्रेज वर्शीप करता तेन्ना जेजू पवित्र आत्मा देवाची उपस्थिती तिकडे येता आनी तो आमकां मेवता आमकां ते सुवातीर आनी तो आमकां दोत्ता तेच्या उपस्थितीन पूण तुमी रावपाक जाय सियोन दोंगरार इगोर्जेन कितें जावंक जाय तें उगडाय आख्खी इगोर्जेचें एक्सप्लेनेशन तो एका वळेन करता पयलो विस्वास 17 आख्खी देवाची इगोर्ज म्हटल्यार कितें ह्या एका वळेन तुमकां सजवण येतली तिसरें तो सांगता तो सांगतलो एक पवित्र स्थान म्हूण पवित्र स्थान इगोर्जेन कितें जावंक जाय इगोर्जेन हिलिंगां जावंक जाय मिरेकल्स जातले तुमकां बरेपण येतलें तुमकां त्रास तुमचो काबार जातलो पूण पवित्रूय जावंक जाय कित्याक पवित्र कित्याक जावंक जाय इगोर्जेन देवाची येशूची जेजूची आनी पवित्र आत्मा ह्या सुवातेर आहा आनी जेन्ना तूं आख्खो टायम तेंच्या उपस्थितीन आसता पवित्र आत्मा तुज्या जिवितांत भरोंक जाय म्हूण भरोंक जाय आनी तो भरोंक दिवंक तुवें तें काम करपाचें कळ्ळें इगोर्जेन घरा वचोनूय वचून पवित्र पुस्तक वाचपाक इम्पॉर्टंट खूब मनशां येतात प्रेयर मिटिंगेक येतात हिलिंग जालें बरेपण येयलें टेस्टिमनी दितात घरा वचून बायबल वाचिनात 3-4 म्हयन्यान परतून फोन करतात ब्रदर मास्टर हे ते प्रॉब्लेम परतून सुरू जाले कित्याक जालें तें कित्याक जालें कित्याक तुवें तुज्या आत्म्यान तुजे प्राण जो तेतून जेजूचें उतर भरूंक जाय तुज्या प्राणान सद्दां बायबल वाचून तें भरूंक जाय जेजूचें उतर filled with the Holy Spirit इगोर्जेन गेले थिंगा पावस पडलो पवित्र आत्म्याचो पावस पडलो
तो पावस घेऊन तू घरा वच. पूण घराय तोच पावस तुका बायबलात मेवतलो, तो तुवें भरूंक जाय. तेन्ना तुजी सुटका तुका पवित्रपणा येता. आमेन. पवित्रपणा येता. पवित्र जाता आमची कूड. कोणाक कोणाक कयली हॅबिट्स असतात, कयली कोणाक वायट कामां करता ते जेजूचे, पवित्र आत्म्याचे, देवाचे आत्म्या उद्देश भायर सरता. आमेन. चवथी खबर तो कितें सांगता उगड्या जेकोबाचे घराणे. जेकोबाचे घराणे म्हटल्यार जे कितें तुजें आहा तें तुका मेवतलें. जेकोबाचे घराणे म्हटल्यार जे देवान वेचून काडलेले मनशां देवाचे बेसांव येतले तेंचे आनी रावतले. फकत तूं एकूच दीस बेसांवाचो भागीदार ना आसतो. नो नो. ते बेसांव येतले आनी तुजे लागीं रावतले. हिलींग येतले आनी हिलींग तुजे लागीं रावतले. ग्रेस्ताय तुजे लागीं येतली आनी ग्रेस्ताय तुजे लागीं रावतली. तुजी भुरगीं बरी जातली आनी तुजी भुरगीं वयर सरतली. तुजी मॅरेजीन तुजे काजार तुजो लायफ पार्टनर तेचे बरी जर झगडी आनी ती बरें जातले आनी तुका जेजू पूण तुका जेजू देव आनी पवित्र आत्म्याच्या मदें रावपाक बरें. इगोजेन रावपाक बरें. हांव दुसऱ्या भागान आनी तिसऱ्या भागान दाखयतलो खंय इगोज आमी ह्या संवसारांत कशें इगोज म्हटल्यार पळोवंक जाय. हे जे शिराक जे स्तोत्रम 51:5 वाचना मायच्या कुशव्यांचा जल्म जाला पापान पाटकी तें स्लोली सुटका जातली तेतून समजुची. ही जर जातली जेजूच्या इगोची जिगडी जेजू हा, पवित्र आत्मो हा, देव हा. आनी ती सुवाता बायबल देवाचे उतर. तर जेकोबाच्या घरांनी जे कितें तुजें हा तें तुका मेवतलें. म्हटल्यार तुजी सुटका जातली, तूं पवित्र जातलो. देवान जें तुज्या पासत रोचलां तें तुका मेवतलें. सगळ्या क्रिस्तांवांनी एक हे म्हजें हांव कितें सांगता तें आतां आयका की देवान तुका रोचूंक ना दुयेंसान राव. देवान तुका गरीब जावपाक रोचूंक ना. देवान तुका शिरापान रावपाक रोचूंक ना. नो नो नो. देवान तुका पवित्र करपाक रोचला. देवान तुका आपल्या बेसांवाचो भागीदार जावच्याक रोचला. देवान तुका तेची भुरगीं जावच्याक रोचला. आनी तें तुका फकत जेजूक जेन्ना तूं तुजो सोडवणदार जेन्ना तुजो सारवार जाता जेजूच्या तेन्ना तेची सुरवात जाता. पूण ती सुरवात जाली आनी तूं अर्दो रस्तो सोडून दुसऱ्या सुवातेर गेले जाल्यार तेची सुरवात जाल्या ते तुज्या जिवितांत बरेपण सुरू जालां तें तूं तुज्या हातान कट ऑफ करता. तें करूं नाका. हांव प्रार्थना तुका रजा करता जेजूच्या नांवान मागणें करता की जितलीं मनशां 10-15 सुवातेर वयतात जेजू सोडून की म्हाका बरेपण तिकडे येतलें, म्हाका बरेपण इकडे येतलें. हांव जेजू लागीं मागणें करता की जेजू तुमकां मोतीन आनी बुद्धीन बरें की तुमी फकत तेच्या सुवातेर तेच्याच भायर रावा. आमेन. तर म्हटल्यार तुमची सुटका जातली, तुमी पवित्र जातले. देवान जें तुज्या पासत रोचलां तें तुका मेवतलें. उगडास दवरा. देवान जें तुज्या पासत रोचलां म्हटल्यार पयले पासूनच तुज्या पासत देवान
सरकारान तुज्या पासून दवरला. ते तुज्या कुशयान तुज्या हातान रावतले. केन्ना? जेन्ना तूं जेजू लागीं येतले, जेन्ना तूं जेजूच्या त्या वाटेक त्या प्रमाणे चलतले, जेन्ना तूं जेजू बारी पवित्र पुस्तका प्रमाणे चलतले, तेन्ना तुका तेचे फूल बेनिफीट, बरेपण, हिलिंग, ग्रेसकाय तुका, तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या घराण्याक गावतले जेजूच्या नांवान. आमेन. चवथो पांचवो पॉयंट हांव कितें म्हणटा? पूण वतान हांव सांगता आनी पांचवो आनी एक पॉयंट काडला हांवें. पूण तितूंतल्यान पूण तुवें तिगडे रावपाक जाय. आमेन. त्या सुवातेर, सुवात म्हटल्यार जेजूची उपस्थिती, देवाची उपस्थिती, पवित्र आत्म्याची उपस्थिती, तिकडे तुवें रावपाक जाय. आमेन. आतां हांव तुमकां सांगता कित्याक हें ओबडाया पयलो हांवें ओके 17व्या वळेन कित्याक बरयला तेजें एक एग्जाम्पल तुमकां हांव दिता आनी कितें जाता. आनी जर तूं त्या प्रमाणे ओबडाया पयलो हांवें 17 वळे प्रमाणे जर चडशात तरूच तुका तेचें बेनिफीट कित्याक जातलें आनी कशें जातलें. आमी वचया मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स तिकडे कितें जाता तें पळोवया. मॅथ्यू 8:28-29 हांगा कितें बरयलां. मॅथ्यू 8:28-29 गादारा प्रांतांत दोर्याचे पेले तोडी तो आयलो. उपरांत देवसार बसलेले समाधींतले भायर सोरोन आयलोले दोग मनीस ताका मेळ्ळे. इतले भिरांकूळ ते आसले की कोणाकूच ते वाटेन वचोंक कालीच जायनासलें. आनी वयतूच ते बोब मारूंक लागले, जेजू देवाच्या पुता, तुका आमचे कडेन कसलें काम आसा? वेळ पावचे आदींच आमकां वळवूंक आयलाय कितें? पवित्र पुस्तकान हांगा बरयलां दोग मनीस जेंचेर देवसार बसलो. दोग मनीस तेंचेर शिराब हाडलो. दोग मनीस जेंच्या जिवितान देव नासलो. दोग मनीस जेंच्या जिवितान जेजू नासलो. जेन्ना जेजू हेंच्या जिवितान ना तेन्ना ह्या दोगा मनशांच्या जिवितान देवसार येवन बसलो. ती मेसेज चालू जावचे पयलें तुमकां दोगा मनशांचें सांगलेलें की तो म्हणटा हांव कितले दीस जाले वयता प्रचार करता कांय जायना. आनी दुसरी गोश्ट म्हणटा हांवूय वयता म्हाजेंय कांय बरें जायना. कित्याक जायना? कित्याक जायना? कित्याक जायना? कित्याक? तुवें देवाक जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक तुज्या जिवितान सुवात दिवंक ना. देवसार केन्ना मनशाच्या जिवितान बसता? जेन्ना जेजू तेंच्या जिवितान आसा. त्या पासून ही जी स्टोरी हांगा तेच्या हांव तुमकां सांगता कितें कित्याक कोण कोण मनीस प्रेम मिटिंगाक वयतात आनी म्हणटा 7 वर्सां जालीं सुटका जायना. कित्याक? हितून 3 पॉयंट 4 पॉयंट तुमकां हांव दाखयता पूण ते एक्सप्लेन करच्या आदीं स्तोत्र 16:11 एक कितें पळोवया तिका. सो स्तोत्र 16:11 कितें बरयलां? तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो. तुज्या मुखार म्हाका मेलतोरी आनंदाची वर्ती आनी तुज्या उजव्या हातान सासणाची सुख. म्हटल्यार
हांगा बरयला की देवाच्या उपस्थितीन तुका कितें मेवता. आता हे उतर स्तोत्र 16 16 आणि 11 बोलीन बरयला की तुका सासनाचे सुख मेवतले. ओके. आणि तुका आनंदाची भरती जातली. तू आनंदान भरलेलो आसतलो. पण मॅथ्यू चॅप्टर 8 28 आणि 29 ओळीन पहिले की ते दोन मनीस त्यांच्या जिवितांत आनंद आसलो. कितें हाडलें त्यांच्या जिवितांत? दूख हाडलें. तो एक ती दोन मनशां ज्यांचे हांवें तुमकां एग्जाम्पल दिलो प्रे मिटींग चालू जावचे पयले की कित्याक त्यांच्या जिवितांत दूख हाडलें, कित्याक देवाची आनंदाची भरती त्यांच्या जिवितांत ना हाडली, कित्याक तांकां आनंद ना आयलो जिवितांत. त्यांच्या जिवितांत आनंद आसलो. हे दोन मनीस ज्यांच्या आंगांत देवसार आसलो त्यांच्या जिवितांत ना आसलो आनंद. पूण बायबल म्हणटा जिकडे ज्या सुवातेर देवाची उपस्थिती आहा, जिकडे पवित्र आत्मो आहा, जिकडे देव आहा, जिकडे जेजू आहा, त्या सुवातेर तुका मेळटली आनंदाची भरती. तर कितें जालें मागीर? हे दोन मनीस कित्याक गोंयार हाडले? हे दोन मनीस देवसारान देवसार तेंचेर कित्याक भरलेलो आनी इतले वर्सां देवसार तांकां कित्याक त्रासांत दवरलेले? पळोवया तो. पयलें दोन मनीस आयज कितले मनीस त्रासांत आहा. ओके. पयलें पॉयंट. आयज तुवें पळयतलो गोंयांत कितलीं मनशां त्रासांत आहा. ह्या प्रे मिटिंगेक वयतात, त्या मिटिंगेक वयतात आनी सुटका जायना म्हणटात. कित्याक त्रासांत आहा? कोण तुमकां त्रासांत दवरता? कित्याक तुमकां त्रासांत दवरला? कित्याक तुमच्या जिवितांत आनंदाची भरती ना? आनी तरी तुमी म्हणटा की हांव प्रे मिटिंगाक वयता, हांव प्रे मिटिंगाक गेलें तरी म्हाका आनंद मेळना. ओबडाया सांगता पूण देव ज्या सुवातेर आहा तिकडे तुका मेळटली शांती, पवित्रपणा आनी जे तुज्यासाठी देवान वचला ते तुज्या हातीन मेळटलें. म्हटल्यार मागीर प्रॉब्लेम खंय आहा? तूं प्रे मिटिंगेकूय वयता, तूं रोजारूय करता, तरी जायना सुटका. कित्याक जायना? कित्याक जायना? मॅथ्यू 8 28 आनी 29 बोलेन 4-3 पॉयंट जे काडले ते हांव तुमकां दाखयता. म्हटल्यार देवसार बसलोलो दोन मनीस, दोनूय मनशांचेर देवसार जेन्ना मनशांचेर देवसार बसलेलो आसता त्या देवसार न्हू भायर उडोवचो. सगळे पयले काम तुमचे देवसार भायर काडा. आमेन. दुसरें कित्याक सांगता भायर काडपाक बरें? जेजू ते म्हणटात जेजू देवाच्या पुता तुका आमचे लागीं कसलें काम? कित्याक ओबड्या पयले 17 बोल आमी फॉलो करपाक जाय. ती फॉलो जेन्ना करतल्यो त्या प्रमाणे जेन्ना चलतल्यो तेन्नाच जेजू आमच्या जिवितांत रावतलो. सैतानाक बरें लागोंक ना, देवसाराक बरें लागोंक ना जेन्ना जेजू तेंच्या जिवितांत गेलो. दोग मनशांच्या जिवितांत जेन्ना जेजू गेलो तांकां बरें ते म्हणलें अरे जेजू तूं कित्याक येयलें आतां? चलप लाग हांगासर. तूं आमच्या जिवितांत कितें केलें? आमी काय तूं नाकाय. आयज जर तुका कळ्ळें त्रास आसा, दुयेंस आसा, जेजूक सोडिनाका, जेजूक दवर. ताका म्हणू नाका जेजू आतां तुज्या उद्देश म्हणजे काय जायना, हांव दुसऱ्या लागीं वयता. एक्झॅक्टली देवसार बसलेले मनशा सारकी मनशां केन्ना केन्ना उलयना. हांव त्या मिटिंगेक गेल्यार कांय जायना, आतां हांगा वचून पळयता त्या बाबा लागीं वयता आनी ते ह्याच्या लागीं वयता आनी त्या मावंटनाचेर वयता, त्या डोंगरार की वयता. जेजू तुका कितें जाय? तिसरें बरयलां
जेजू भायर काडूकूच जेजू भायर काडूकूच जिवीत आनंदाची भरती येता. जेन्ना तुम्ही जेजू तुमच्या जिवितान ते व्यवसाय, तो त्रास, ती दुयेंसां, ती गरिबी, ती पयशाची कमतरता, ती काडून जेन्ना जेजू परमिशन दितले तेन्ना तुमच्या जिवितांत आनंदाची भरती येतली. आमेन. तुम्ही जेजू परमिशन दिवपाक बरे. आमेन. जेजू तुमकां फोर्स ना करूचो. तुम्ही जेजू म्हणटा जेजू तूच राव, म्हाका तुजेच बरें रावंक जाय, म्हाका तुजेच बरें रावंक जाय, म्हाका तुजेच बरें रावंक जाय, हांव आनी खीर ना वयची. जेजू तूच म्हजो देव, तूच म्हजो आदार. कितली मनशां तूच म्हजो देव, तूच म्हजो आदार नजर करतात, पूण मागीर मातशी दुयेंस येयली जाल्यार कोण आनी मागीर वयता, फोटी मारता. जेजू तूच म्हजो देव, तूच म्हजो आदार, तूच म्हजो सोडवणदार. मातसो त्रास जालो, मातसो लेट जालो हिलिंगाक, मातशें आनी ट्राय करूं जेजू. हें ना करपाचें. राव. जेजू आपल्या टायमार तुका सगळें बरोबर हाडटलो. तर आमकां कळून येता की पयलें पूण दुयेंस आसूं देवाचेर उपास, तेजेर आमकां आसपाक बरें. हांगा जेजू. प्रेज द लॉर्ड. दया करून उबे राया. जेजू बाबा पवित्र आत्म्या, हांव तुका थँक्यू म्हणटा जेजू, तुवें म्हाका आज तुजें उतर प्रकट करपाक मदत केली. देवा, जितली मनशां आयकतात जेजू हें तुजें उतर, जें तुज्या पवित्र पुस्तकांतल्यान हांव तांकां शिकयता देवा, तेंचेर दया कर देवा. जितली लोकां दुयेंसां ना, त्रासान आहा, पयशांचे प्रॉब्लेम आहा देवा, भुरग्यांचे प्रॉब्लेम आहा, भुरगीं केन्ना कोणाक जायना देवा, विच क्राफ्टिंग आहा देवा, ब्लॅक मॅजीक, जादू देवा, येशूच्या जेजूच्या नांवान आयज तोडटा हेंच्या जिवितांतल्यान देवा. तुमचे बेसांव हेंच्या जिवितांत येवं दी देवा, आनी बेसांव येवन ते तेंच्या जिवितांत रावनी. आनी आयज सांग मागणें करता देवा, सगळीं मनशां फकत तूच तेंचो सोडवणदार म्हणून तुजेच बरी रावपाची ही हांव मागणें करता देवा. बाबा जेजूच्या नांवान. आमेन. गॉड ब्लेस यू ऑल. प्रेज द लॉर्ड.